नमस्कार येवकार गोवा टू नाईट सुयश गावणेकर सगळ्यांक रामनवमीची परबी सविस्तर खबर आदी हेडलायन्स। काँग्रेसीचे विर्याद फर्नांडीस रमाकांत खलपान भरले उमेदवारी अर्ज गोंयभर खंय लोकांचो प्रचंड प्रतिसाद दोनूय सिटांचेर जिखता काँग्रेसीचो दावो। कर्नाटका खातीर म्हादयचो विजय राजकी आमचे खातीर जीवनदायिनी न्यायालयांत झूज चल्ला। बेळगांवां प्रचाराक गेल्ले कडेन मुख्यमंत्री प्रुडंटा कडेन एक्सक्लुझिव्ह। आरजेपीचे दोन्ही उमेदवार फाल्यां भरतात उमेदवारी अर्ज। उत्तरेंतल्यान मनोज परब दक्षिणेंतल्यान रुबर्ट पेरेस भरता अर्ज। काँग्रेस बीजेपीक आरजीचे आव्हान। गोंयांतय राम जल्माचे सुवाळे रामाची देवळां सजलीं। दनपारां 12चे मुर्तार बालकराम पाळण्यात। अयोध्येंत रामलल्लाक 500 वर्सां उपरांत सूर्यतिलक राम जल्माचे सुवाळे। परवरी ऑडिट भवना लागसार उत्तर प्रदेशांतल्या रहबर खान म्हणटा ताची मेळी बॉडी। प्रेम प्रकरणाचो दुबाव चलये खातीर ताका मारलो दुबावीत पुलिसांच्या ताब्यांत। गोंयांत रस्तो अपघातांत मरणां एकार एक वाडली। बाळी ओव्हर स्पिडीचो बळी भावाक हॉस्पिटलांत पावोवन वतना रायडराक पॅसेंजर बसीन दिलो धक्को। गोंयची येरादारी अनसेफ। दोनूय काँग्रेस उमेदवारांनी उमेदवारी अर्ज भरले। दक्षिण गोंय लोकसभा सिटाक विर्याद फर्नांडीसान उत्तर गोंया सावन रमाकांत खलपान अर्ज भरलो। अर्ज भरतना काँग्रेस कार्यकर्ते आघाडीच्या वांगडी आनी समर्थक मोठ्या संख्येन हाजीर आशिल्ले। दोनूय सिटांचेर लोकांचो प्रचंड तेंको मेळटा। दोनूय सीट काँग्रेस जिखता म्हूण काँग्रेसवाल्यांचो दावो। माझ्या बरोबर माझे इंडिया गठबंधनचे नेते असतात, काँग्रेस पार्टीचे असतात, लिडर ऑपोजिशन असतात। या सगळ्यांनी मिळून विजयाचो ही माळ माझ्या गळ्यान घातल्या। सो दे हॅव ऑलरेडी डिक्लेअर्ड दॅट रमाकांत खलप इज इलेक्टेड फ्रॉम नॉर्थ गोवा। अशें धार म्हाका आयचो दीस कालचे दीस गेले प्रचार सुरू जाला गुढीपाडव्या त्या दिसा पासून गोंयच्या विविध भागांत उत्तर मतदारसंघातल्या विविध भागांत ज्या सुवातेचेर फिरला त्या सुवातेचेर त्या कार्यकर्त्यांनी त्या गांवच्या लोकांनी फुलांनी म्हजे अशेच प्रकारचे स्वागत केल्लें आसा। सगळ्यांनी म्हाका सांगलां एकाच शब्दाचें प्रत्येकाचें उतर अशें आसा की भाई तूं आगे बढो, भाई तूं फुडें सर। आनी भाई ह्या शब्दांतल्यान प्रत्येकानी म्हाका भावाच्या नातेन बांदून घेतला आनी हांवें तांकां भावा भयणीच्या नात्यान बांदून घेतल्यान। गेली 25 वर्सां उत्तर गोव्याची ससेहोलपट जाली। उत्तर गोव्याचो आवाज लोकसभेन पावलो ना आनी म्हणूनच लोक म्हणटात की हे फावट काँग्रेस पक्षान म्हाका म्हणजे रमाकांत खलप हाका ही तिकीट दिल्या। हे योग्य असो सिलेक्शन ताणें केला आनी खुद्द सोनिया गांधीन त्या बद्दलची भुमिका क्लियर केली आनी ही तिकीट म्हाका फावो केली। आज शुभ दिसाक भगवान श्री रामाच्या रामनवमी दिसाक काँग्रेस पक्षान आज आपले दोन्ही उमेदवार उत्तर गोंय तसेच दक्षिण गोंयचे आज आमी अर्ज दाखल केला। सकाळच्या मायत्याक आमी आमच्या दक्षिण गोंयचो जो उमेदवार आसा कॅप्टन विर्याटो फर्नांडीस हाजे आज आमी नॉमिनेशन फायल केलें। आता दनपारां उपरांत आमी आमचो उत्तर गोंयचो जो कॅन्डिडेट आसा एडवोकेट रमाकांत खलप हाजे आज आमी एफिडेवीट फायल केला, नॉमिनेशन फायल केला। हांव मिडिया मार्फत आनी हांगा जमिल्ले सगळे आमचे इंडिया आघाडी इंडिया ब्लॉक जे आमचे वांगडी आसात आम आदमी पक्ष आसतलो, गोवा फॉरवर्ड आसतलो,
शिवसेना आसतली, तृणमूल काँग्रेस आसतली, NCP हे आज सगळे साऊथ गोवाकूय लिडर आशिल्ले आमचे आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष आज हांगाय हाजीर आसात. सगळ्यांचे धन्यवाद करता आणि आज समेस्त गोंयकारांक खात्रेन सांगता की जो प्रतिसाद आमकां पळय आज दक्षिण गोंयान मेळ्ळा, म्हाका दिसता ताच्या पेक्षा चड प्रतिसाद आज उत्तर गोंयान आशिल्लो. सो सगळे उत्तर गोंयचे कार्यकर्ते म्हणजे म्हाका पेडणेच्यान, सांकळेच्यान, वाळपयच्यान, पोरयेच्यान, मांद्रे मतदारसंघ सगळी कडल्यान आज हांगा उत्साहान लोक आज खरे रामनमी मनोवपाक आज पणजे आयिल्ले आसा. म्हाका अभिमान जाता की जो मनीस गोंय वाजोवपाक मुखार सरिल्लो त्या ह्या नरेंद्र मोदीन ताचेर क्रिमिनल केस घातिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता प्रत्येक मनीस दक्षिण गोंयचो आयची ताची जायरात पळोवन तांकां अभिमान जातलो. खूब अभिमान म्हाका दिसता कित्याक आज ह्या BJP सरकारान जे राम राज्य करपाक जाय आशिल्लें ते रावण राज करून दवरलेलें आसा. दिस इज पिपल्स पॉवर आनी आज म्हाका खात्री आहा की आमचे कॅप्टन विर्याटो जो आमचो नॉमिनी आहा तो कॅप्टन विर्याटो दक्षिण गोंयचो खासदार जातलो. तशेंच गोंयचो जो आमचो आवाज आहा हो देशाचो आवाज जातलो. सायकल पायलट जावन सगळे लोकांच्या नावान आयज आमी नॉमिनेशन फायल करतले आनी ही लढाई गोंयासान दिल्लीक व्हरतले. देव बरें. कर्नाटका खातीर म्हादयचो विजय राजकी आसतलो. आमचे खातीर ती लायफलायन. बेळगांव प्रचाराक गेल्ले कडेन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आमच्या लुईस रॉड्रिग्सा कडेन उलयलो. काल तो कर्नाटकाचो आदलो मुख्यमंत्री जगदीश शेट्टराचें नॉमिनेशन भरपाक मुख्यमंत्री बेळगांव. BJP कर्नाटकांतले 28 सीट काडूंक शकता, मुख्यमंत्र्याचो दावो. कर्नाटकाक म्हादई हो इलेक्शनाचो इश्यू आसा, इलेक्शनाचो मुद्दो आसा. आमच्या खातीर म्हादई ही आमची जीवनदायिनी आसा. आमच्या पर्यावरणाचें संवर्धन करपा खातीर, आमची शेतां भाटां जगपा खातीर, आमकां पिवपाच्या उदका खातीर, त्या खातीरच म्हादई ही तिजो प्रवाह गोंयांत व्हांवत रावप हो आमच्या गरजेचो नुसार आसा. तांच्या खातीर कदाचित तो इलेक्शनाचो मुद्दो आसतलो, आमच्या खातीर इलेक्शनाचो मुद्दो ना. बट म्हादई ही गोंया खातीर सदोदीत आमकां जीवनदायिनी म्हणून जाय. ती आमची फायट जी सुप्रीम कोर्टात आसा, प्रवाहा कडेन आहा, केंद्र सरकारा कडेन आसा, तिजो पाठपुरावो आमी करीत आसतले आनी म्हादईचो आमचो रायट हो आमी केन्नाच कमी पडूंक दिवचे ना. ते डिफर जे झाले क्वेश्चन तो मध्यंतरी ते डिफर झाले डिसिजन जे आणि नॅशनल टायगर क्लिअर केला पण वाईल्ड लाईफ जे बोर्डान जे डिफर केला आणि ते दुसऱ्याच्या कोर्टात घालला म्हणजे ते दे हॅव नॉट टेकन एनी कॉन्क्रीट डिसिजन. सो इट इज अ पेंडिंग विथ द नॅशनल वायल्ड लायफ बोर्ड. या बट आयज जगदीश शेट्टर जी एक्स चीफ मिनिस्टर ऑफ द कर्नाटका हांचो फॉर्म भरपा खातीर हांगासर आयला. ती खात्री आसा की आमी कर्नाटकांतले 28 आउट ऑफ 28 सीट्स सुद्धा जिखपाचे चान्सीस आसा. मॅक्झिमम सीट जे आसा पळय हे भारतीय जनता पार्टी NDA अलायन्स म्हणजे BJP आनी JDS अलायन्स आमी जिखतले हाचो विश्वास व्यक्त करता. कर्नाटक बॉर्डर सुरू जाली की आयजूय आतां परत रस्तो खडून कित्याक दवरला म्हाका खबर ना. आशिल्लो तेच्या पेक्षा आनीक पाड घालून दवरला पळय म्हणटाली ती पद्दत आसा. एटलिस्ट नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी सुरू काम करतली तेन्ना करतली. बट इट इज एन रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट. तांच्यांनी तो मेंटेन करपाक जाय. निदान पावसा पयलीं तरी तेंच्यांनी तो मेंटेन करचो. गोंयच्या प्रादेशीक RG पक्षाचे लोकसभेचे दोनूय उमेदवार फाल्यां उमेदवारी अर्ज भरतले. उत्तरेंतल्यान मनोज परब, दक्षिणेंतल्यान रॉबर्ट पेरेर उमेदवारी अर्ज भरतलो म्हूण RGन जाहीर केलां. BJPच्या दोनूय उमेदवारांनी काल अर्ज भरले. काँग्रेसीच्या उमेदवारांनी आज भरले. गोंयांत लोकसभेचे वेंचणुकेक नेट आयलेलो आसा आनी भारतीय जनता पार्टीचे दोनूय उमेदवारांनी आपले नॉमिनेशन फायल केल्या उपरांत काँग्रेसीनूय आपले दोनूय उमेदवारांचे नॉमिनेशन फायल केले. ताच्या उपरांत एक प्रश्न येतालो तो म्हणल्यार RGP पार्टी आपले नॉमिनेशन केन्ना फायल करता म्हणून. आनी आतां आमकां अशी म्हायती मेळटा की RGP पार्टी 18 तारखेक नॉमिनेशन फायल करतली. सगळ्यान पयलीं नॉर्थ गोवाचे कॅन्डिडेट आसा मनोज परब, ते सकाळी 11 वरांचेर आपले नॉमिनेशन पणजे कलेक्टर ऑफिसान फायल करतले. ताच्या उपरांत साऊथ गोवा जे कॅन्डिडेट आहा RGPचे ते रॉबर्ट पेरेरा, ते जवळपास 1 वराचेर आपले नॉमिनेशन फायल करतले. आनी ताच्या उपरांत खऱ्या अर्थान कॅम्पेनिंगाक नेट येतलो आनी स्टुडंटा खातीर पणजेच्यान रुपेश रावत. आज रामनम.
संवसारभर आनी गोंयांतय रामनमीक रामाच्या देवळांनी रामजल्माचो उत्सव. दनपारां 12 रामजल्म सुवाळो. रामजल्माचे तिथीक रामनम. अयोध्येंत रामलल्लांचें राम मंदिर उबें जाल्ल्यान अंदूची रामनम विशेश. पर्तगाळ मठाची रामनम अंदू विद्याधीश तीर्थ स्वामीचे हजेरेंत वडाळांत जाली. कितल्याशाच देवळांनी रामनामाचो जप. आज अयोध्याच्या प्राणप्रतिष्ठा रामलल्लाची जाल्ल्यान हे पयले राम नवमी आनी ताच्या लागीं म्हाका दिसता उत्साह खूब लोकांचो वाडिल्लो आसा. गोवा राम मंदिरात मोठ्या प्रमाणात रामनवमीचो उत्सव सेलिब्रेशन करतात. आज आमच्या बरोबर आमचे आमदार जाल्ले आनी गोंयचे मंत्री विक्रमबाब हळदणकर, आमचे पर्यटन मंत्री आनी परवडचे आमदार रोहनबाब खंवटे आयिल्ले आसात आनी मोठ्या उत्साहान भावीक हांगा दिसतात. प्रत्येक वर्सा हांगा अशा तरेचे मोठ्या उत्साहान आनी उमेदीन रामनवमी उत्सव हो पर्वळे सेलिब्रेट जाता. आनी हांगा हे गोंयान पयलींच रामाची देव आनी ह्या एरियेक मोठ्या प्रमाणात साजरे करतात आनी संबंध गोंयचे घेऊ एक बारीकसो कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट.
पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. Healthy heart, healthy life. With 15 ml Morning Mantra, clears heart blockages, reduces bad cholesterol, maintains ideal weight. Morning Mantra, रोज पियो मस्त जियो. परवरे ऑडिट भवना लागसार उत्तर प्रदेशांतल्या रहबर खान म्हणटा ताची बॉडी मेळ्ळ्या. ताचो खून जाला म्हणून स्पश्ट. रहबर परवरे एका सलूनात काम करतालो. चलये खातीर ताका मारपी दुबावितांक पुलिसांनी ताब्यांत घेतल्या. परवरे पुलीस फुडलो तपास करता. काल परवरी सांगोल्डा रुटार जी एक डेड बॉडी मेळिल्ली तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसलें. आतां मेरेन जे इन्व्हेस्टिगेशन जालां तेजेर अशें कळ्ळां की ही डेड बॉडी जी आसली तेजें नांव आसलें रहबर खान. हो 21 वर्साचो भुरगो मूळ उत्तर प्रदेशांतलो. तो हांगा एका सलूनान काम करतालो आनी सलूनाच्या लागींच एक सुपर मार्केट आसलें आनी त्या सुपर मार्केटच्या एका एम्प्लॉय वांगडा तेजें लव अफेअर आसलें आनी ह्याच लव अफेअरा खातीर तेजें मर्डर जाला अशें आतां मेरेनच्या इन्व्हेस्टिगेशनाचेर कळ्ळां. ही सगळी म्हायती आमकां सुत्रां द्वारे कळ्ळां. आमकां अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की ह्या मर्डरान टोटल 15 जाण इन्वॉल्व आसा आनी आतां मेरेन 7 जाणांक डिटेन केला. प्रुडंटा खातीर साहिल मांद्रेकर वांगडा हांव चेतन गवस. सांताक्रूज मतदारसंघ सदांच फाटीं उरला. राजकीय फुडाऱ्यांनी फक्त आश्वासनां दिल्यात. उदरगतीचे नजरेन सांताक्रूज सदांच लास्ट म्हणून थळावे उलयले. तांकां खंय टॉयलेट ना. पब्लीक टॉयलेट मागला तोय जायना. गांवांतले सगळे फामिली खंय नुस्तेमारीचेर पोट भरतात. कांय घरांनी खंय गॅसूय पाविल्लो ना. खासा रिपोर्ट. आयज आमी सद्या आसा काकरा हांगासर जे गोवा युनिवर्सिटी आसा तेज्या सकयल गेल्या उपरांत एक गांव लागता तो म्हणल्यार काकरा. काकरा हांगासर फिशरमॅन कम्युनिटी 90% आसा आनी तांचे वेगवेगळे प्रॉब्लेमूय तशेंच आसा कारण हांगासरली 90% जी कम्युनिटी आसा ती फिशींग एक्टिविटीज इन्वॉल्व आसता आनी तो तेंचो वेवसाय. सारकें ना तेचें मेन कितें आहा तें बारीक बारीक ते इश्यू मेन उदकाचो, लायटीचो, टॉयलेट, ज्या भुरगे शिकला तेंच्या कॉन्स्टिट्युएंट डेव्हलपमेंट आहा ते ज्या कॉन्स्टिट्युएंट डेव्हलपमेंट जाला थिंगासर त्या भुरग्यांक जॉब मेळोंक जाय. सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएंटी गोंयांत सगळ्यां परस लास्ट. जरी तर कॉन्ट्रिब्यूट करूंक सोदता हांव ओपनली चॅलेंज करता ताका. ही सांताक्रूज म्हणटा ती कॉन्स्टिट्युएंसी सगळ्यां ना हितून फॅसिलिटी कसली आहा ना हितून भुरग्यांक जॉब आहा. हितून फक्त एकूच वालोर आहा कोत्तलो हेच उतरांनी. टॉयलेट ना हांगा. ही पळय ओपन प्लेस आहा सगळी. हांगा टॉयलेटी जावंक जाल्यार त्यो टॉयलेटी ना आमकां. आमी खूबदां हें केल्लें पूण हांगा टॉयलेटी हें करून दिना आमकां बांदून. नळ आसा पूण नळाचें एग्जॅक्ट उदक आमकां सारकें येना. पण जॉबाक आसा तो आसा ना जाल्यार ना बेकार. नुस्त्याचेरूच पोट भरता. नुस्तें आतां सामकें थोडें जालां न्हू. आदले भायर नुस्तें बांदूं आतां बोटी बायल्यो चड जालां न्हू मारपाक नुस्तें. हिंगा थोडीक नुस्तें आतां दिल्लें मेळना कांय. आमी आदीनसान आपले आमी चुलीरूच आदूनसान तापयता मुडक्या. तुमकां सिलिंडर बी ते गावल्या फुकट सरकाराचे? ना ना कांय ना आमकां. भुरग्यांक हिंगा कोणूच आमकां हेल्प करिना. भुरगे बेकार भोंवता आनी मागीर पिता सोरो भुरगे बेकार भोंवता कोना सो हांगासरल्या जे प्रशासन आहा तेंच्यांनी बेगिनाच तेंची सोय करून जे कितें तेंची फॅसिलिटी मेळपाक जाय तो एसटी जे कम्युनिटी तांकां मेळोवन दिवचो. जाका लागून तांकां जो कारण हांगासर जे लेडीज आहा तांकां खास करून प्रॉब्लेम जाता अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. सो सरकारान बेगीन हे सुटावे करचे जाका लागून एसटी जे कम्युनिटी तांकां दिलासो मेळटलो. प्रुडंटा खातीर काकराच्यान रुपेश राऊत. बाळी कुंकळी अपघातांत बेतलांतलो एकलो सोंपलो. गेलो तो 60 वर्सांचो एकनाथ नायक. तो भावाक हॉस्पिटलांत घेवन आयिल्लो. सोडून घरा वतना हॉस्पिटला मुखार बसीन ताका फाटल्यान मुखलो. बस ओव्हर स्पिडीर म्हूण थळावे सांगतात.
लोक हॉस्पिटला मुखार स्पीड ब्रेकर मागतात. एक्सिडेंट सकाळी तो आज जो एक्सिडेंट जाला तेका पावोवपाक तेच्या भावाक डायलिसीस करपा खातीर तो हांगा बाळ्ळी हॉस्पिटलांत घेवन येयला हेल्थान. सो जेन्ना तो वयतालो तेन्ना सायड तेका ड्रॉप करून वयताना तेका सीबर्ड जी बस येयली आनी डायरेक्ट तेका मारलो आनी तेका पूण सीबर्ड इतली स्पिडीर आसली की तेका कंट्रोल जायना जालें. फाटल्यान हाडून मारली फूल स्पिडीर आसली. आनी मेन अशें आसा की आमचें हॉस्पिटल आसा ताजे मुखार दोन सायडीच्यान गव्हर्मेंटान इतलें हें केलां की मिन्स केल्लेच केले आसा की एक हॉस्पिटलाच्या मुखार एक स्पीड ब्रेकर आसता किंवा रमलर्स आसा सगळीं नाका आसल्या जाल्यार तुमचे रमलर स्पीड ब्रेकर घालून दवरला. तुमकां इतली हें आसा की हॉस्पिटलाच्या मुखार एक तुमच्यांनी घालपाक जालें ना. आनी जितलो हो जो एक्सिडेंट जाला स्पेशली फक्त एक स्पीड ब्रेकर ना रमलर्स ना त्या खातीर जाला. आनी गव्हर्मेंट हे जे गाडी येतात हांगसून क्रॉस जातात ते गाडीची इतली स्पीड आसता तेजे कंट्रोल आसना. तेजेर गव्हर्मेंटान आनी पुलीस आमचे आहा तेणी तेजी कंट्रोल दवरता हांगा. ना तर हांगा एक पुलीस दवरचे एक ट्रॅफिक पुलीस हांगा सकाळचेसून फूल टायम दवरचे की तेंचे कंट्रोल करपाचे खातीर. जेन्ना तेका एक्सिडेंट जालो तो ऑन द स्पॉट तेन्नाच गेलो हॉस्पिटलांत हाडलो. आतां तेका सगळें तेजे पोस्टमॉर्टम करपाक तेका आमी आतां हॉस्पिटलांत हॉस्पिसी व्हरपाचे. पूण हेल्थाचे कडेन एक हजबंड ना तेका थिंगच्यान व्हरपाक. आतां 2 वर्स जाली आतां हांगा आसात आमी हजबंडा खातीर रावतात. आमकां ती सांगता डॉक्टर आतां मिन्स ते सांगतात आमकां प्रायवेट हाड आनी तुमी व्हरात. पूण गव्हर्मेंटाक इतलेंच लागना की तेका हांगा एक हजबंड दवरपाक. आतां इलेक्शना टायमार सगळे येतले हांगा पूण इतले पावना तुमच्यांनी आतां. मजगती रेडे घाटी एक्सिडंट जालो. म्हाल व्हरपी गाडयेच्या ड्रायव्हराचो गाडयेवेलो कंट्रोल गेल्ल्यान गाडी रस्त्या भायर पावली. ड्रायव्हर आनी वांगडा आशिल्ल्यांक किरकोळ दुखापत जाला. दोगांकूय हॉस्पिटलांत उपचाराक व्हेल्यात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. अयोध्येत रामनमीचो उत्सव. दनपार 12च्या मुहूर्तार रामलल्लाच्या कपलाक सूर्यतिलक. मंदिराची रचना त्या प्रमाणे केल्या. सूर्यकिरणां देवळाच्या 3ऱ्या मजल्यार आशिल्ल्या आरशांचेर पडून थंयच्यान वेवस्थीत रिफ्लेक्ट जावन तळमजल्यार रामलल्लाच्या कपलाच्या तिळ्यार पडटात. डोळे दिपकावपी ह्या खिणाचे रामनमीक कोट्यांनी साक्षीदार. 500 वर्सां उपरांत रामलल्लाक अयोध्येंत सूर्यतिलक. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.